नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. कारवार अस्नोडीची श्री वीर महासती देवीलो वार्षिक उत्सव उत्साहात संपन्न जालो. कारवार तालुक्याच्या अस्नोडी गावच्या श्री वीर महासती देवीलो वार्षिक उत्सव शनिवार 6 नोव्हेंबराक मोठ्या उमेदीन सादर जालो. दिपावळीच्या तिसरे दिवसाक म्हणल्यार पाडव्याच्या दुसरे दिवसाक जावची ही जात्रा वार्षिक परंपरेनुसार संपन्न जाली. सगळ्यात पहिली जावची जात्रा ही म्हणल्यार वीर महासती जात्रा. या जात्रेक दिवजा जात्रा म्हणून वळखतात. या जात्रेक साळुंके, नायक, देसाई, सुधीर कुटुंबीय दिवजा, शेल, हातारे दितात. या जात्रेचे वैशिष्ट्य म्हणल्यार श्री वीर महासती देवळा कडच्यान घाटेरानात लागीं अस्नोटी रेल्वे स्टेशना बाजून या देवील्या भावाले श्री तुळशीपुरुषी देवालय स्थान असा. थंयच थोड्या अंतराचेर नारायण मेक्के बाजून या तुळशीपुरुषाल्या भावाले देऊळ असा. या देवळाकडे वचून मान सन्मानान परंपरेनुसार विधी करून या तुळशीपुरुषा कडेन बायला दिवज पेटयतात आणि थिंच्यान श्री वीर महासती देवळाकडे दिवज घेऊन येतात आणि देवळाक 5 प्रदर्शना काढून दिवजा सकल दवरतात. तशेंच ल्हान चलयाक हातारे दिवची पद्धत असा. कुमाराक शेल दिवची प्रथा असा. ती वर्ष परंपरेप्रमाणे मोठे उमेदीन आणि उत्साहात साजरी झाली अशें ह्या देवीचे पुजारी श्री कमलाकर सुधीर हेमी कळयला. उजो निवून बंदरार हाण दवरिल्ल्या बोटीक परत उजो लागून बोट जळण भस्म. कारवारच्या लायट हाऊसा लागीं समुद्रात 10 नॉटिकल म्हणल्यार सुमार 19 किलोमीटर अंतराचेर उडुपी जिल्ह्याची वर्धा नावाची बोट नोंदणी संख्या IND KA02 MM 4495 आशिल्ली बोट रात्रीन शॉर्ट सर्किटान उजो लागून तितूंत आशिल्ल्या 7 जाणांक कोस्ट गार्डान सुरक्षीत कारवार धाक्यार हाडले. तशेंच उजो लागिल्ली बोट उजो निवून कारवार बैतकोल बंदरार हाण दवरिल्ली जाल्यार सांजे वेल्या ह्या बोटीक परत उजो लागून बोट जळण भस्म जाली. बंदरार हाडल्यानंतर बोटीत आशिल्ल्या डिझेलाच्या टाकयेक उज्याची कीट लागून उजो लागलो आनी बोट जळ्ळी अशें कळयलां. अंतरा ಕಿಕ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ ರೀ. ಆಗನೇ ಬಿಟ್ಟ
ग्रामीण भागात अजूनही जिवंत असा ग्रामीण खेळाचे प्रदर्शन. अंकोला. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या अंकोला ग्रामात परंपरेनुसार अजूनही ग्रामीण खेळ जिवंत असा. पारंपरिक संप्रदायाप्रमाणे चलत येईल हो खेळ म्हणल्यार दिपावळी जाली की 2 दिवसांत कट्ट मान घेवचो खेळ. अजूनपर्यंत ही संस्कृती चालू दवरली अंकोला कुमटाय ग्रामीण भागात. अंकोला कुमटाय ग्रामीण भागात वेगवेगळ्या जाग्यार 2 पार्टीकन एकमेकाक कट्ट मान घेवची प्रदर्शन करतात. तितूंत कोण जिखलो कोण हारलो हेजो प्रश्न ना. पारंपरिक या खेळाचे आयोजन करते येयलात. ही प्रथा कोमरपंत समाजान सुरू केली ती तशीच आताच्या पिळगेन सुरू दवरला. जाळाचो गोफ कन तितूंत कट्ट घालून एकमेकाक मारतात. हेजो आनंद तरुण वयोवृद्ध आणि सगळे स्त्री पुरुष घेतात. हो खेळ शहराच्या मुख्य जाग्यार घडोवन हाडतात अशें या खेळाचे विशेष आसा. पाऊस गडगडताना विजेच्या धक्क्यान एक महिला मृत. यल्लापूर तालुक्याच्या खारेवाडा ग्रामात धनगर गवळी समाजाची महिला शेताकामाक वयच्या वेळार काल जाल्ल्या अचानक पावसान वीज गडगडताना या महिलेक विजेचो धक्को लागून ती जाग्यारच मृत जाल्ली घटना घडिल्ल्यान संपूर्ण गावात शोकाकुल वातावरण जाला. ही खबर कळताच उत्तर कन्नड जिल्हा पालकमंत्री श्री शिवराम हेब्बार हेमी खारेवाडा मृताल्या कुटुंबाक भेट दिवन प्रकृती विकोप निधीतल्यान 5 लाख रुपयाचो चेक वितरण करून मृताल्या कुटुंबाक सांत्वन करून धैर्य दिली. या वेळार प्रमुख श्री विजय मिराशी, उपतहसीलदार श्री CG नाईक, किरवत्ती ग्रामपंचायत अध्यक्ष सदस्य आणि ग्रामस्थ हजर आशिल्ले. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.